नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. बरी भलायकी हीच खरी व्हड गिरेस्तकाय. आपली भलायकी बरी उरची म्हणून प्रत्येकान स्वताच्या कुडीची बरी जतनाय घेवपाक जाय अशें मत कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी व्यक्त केलां. पर्पल फेस्टाच्या फाटभुंयेर 100 वयर वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन ह्या महोत्सवा वेळार केलां अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिला. गोंयच्या बायलां आनी भुरगीं उदरगत खात्यान आंगणवाडी सेवा वरवीं भुरग्यांचें पोशण सुदारप ह्या विशयांतल्या यत्नाक लागून प्रतिश्ठीत स्कॉच गोल्ड अवॉर्ड 2025 मेळ्ळा. आदिवासी कल्याण येवजण्यो समाजांतल्या निमण्या मनशां मेरेन पावपा खातीर नेटान वावर करतलो आनी तशी गरज आसा अशें आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी स्पश्ट केलां. आतां पुराय खबरो. बरी भलायकी हीच खरी व्हड गिरेस्तकाय. आपली भलायकी बरी उरची म्हूण प्रत्येकान स्वताच्या कुडीची बरी जतनाय घेवपाक जाय. व्यायाम, योगा, चलप तशेंच हेर कवायतींतल्यान निरोगी रावपाक जाय अशें मत कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी व्यक्त केलां. कांदोळे लायन्स क्लब कार्यालयांत आयज स्वस्थ नारी सशक्त परिवार भलायकी शिबीर जालें. त्या वेळार ते उलयताले. बायलां सदांच तांच्या कामांनी व्यस्त आसतात, मात व्यस्त राहणीमाना सयत बरी भलायकी आसप म्हत्वाचें आसा. ते खातीर सरकारान घडोवन हाडिल्लें स्वस्थ नारी सशक्त परिवार ह्या सारक्यो भलायकी शिबिरांचो लाव घेवचो अशें आवाहन ह्या वेळार मायकल लोबो हांणी केलें. सशक्त परिवार अभियान डिटेक्शन ऑफ ब्रेस्ट कॅन्सर म्हणजे अर्ली स्टेज डिटेक्ट जायत जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे जे स्प्रेड जाता कॅन्सर इन द बॉडी इट्सल्फ आनी हे स्क्रीनिंग दिस सर्विकल कॅन्सर स्क्रीनिंग फॉर वुमन हो आयज स्पेशल प्रोग्राम कांदोलीं मागीर फाल्यां आमच्या आरपोरा नागवा मागीर तसोच पार्रा सगळे विलेजींनी हो घडोवन येता. कलंगूट आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो आख्खे गोंयान आख्खे इंडियेक आनी हो सेंट्रल गव्हर्नमेंटान स्पॉन्सर केल्लो प्रोग्राम की डॉक्टर्स शूड गो एट द डोर स्टेप of the villages. ह्या शिबिरांत गोडेमूत, ब्लड प्रेशर, सर्वायकल, ओरल आनी ब्रेस्ट कॅन्सर, पेप्समियर तशेंच दातांची तपासणी आनी हेर भलायकीच्यो चांचण्यो जाल्यो. हे विशीं दोतोर नाजारेत हांणी सांगलें. स्वस्थ नारी सशक्त परिवार हाचेर आसा आनी हाचो मेन एम्फसिस म्हणल्यार बायलांची भलायकी बरी दवरपाक. वेळ मेळना आपली तपासणी करपाक. जशें आमी जाणा ह्या दिसांनी हे सायलंट किलर सामके प्रेशर, डायबिटीज, कॅन्सर करून हे येता ताची लक्षणां सोंपेपणी दिश्टी पडनात आनी हाका लागून हो कॅम्प घडोवन दवरला आमी हांगासर. हो एक्सक्लुसिव्हली फॉर वुमन अशें हो कॅम्प आयज दवरलेलो आसा. आयज आमचे टेस्ट आमचे डायबिटीज टेस्टिंग, प्रेशर आनी 3 कॅन्सर्स आमी आयज करतले. पयलो म्हणल्यार ओरल कॅन्सर, दुसरो म्हणल्यार ब्रेस्ट कॅन्सर आनी तिसरो म्हणल्यार सर्वायकल कॅन्सर. हेर राज्या परस गोंयांत भलायकीचे बरे उपचार मेळटा. स्वस्थ नारी सशक्त नारी हेल्थ कॅम्पाचो लाव बायलांनी घेवपाक जाय. भलायकी बरी जाल्यार सगळें बरें. बायलां सदच्या कामाच्या व्यापान स्वताच्या भलायकीची जतनाय घेवपाक फाटीं पडटात. स्वस्थ नारी सशक्त नारी वरवीं ह्या बायलां खातीर खासा कार्यावळी आयोजीत केल्ल्या कॅम्पांनी आमच्या कांदोळेच्या बायलांक भलायकीच्यो चांचण्यो करपाक म्हत्वाच्यो थारतल्यो अशें ह्या वेळार थळावी नागरीक सुमिता वेर्लेकार हिणें समाधान उक्तायलें. पर्पल फेस्टाच्या फाटभुंयेर 100 वयर वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन ह्या महोत्सवा वेळार केलां अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. येता त्या 12 ऑक्टोबराक पणजी शारांत इन्क्लुझिव्ह रन ह्या मॅरेथॉन सर्तीचें आयोजन केलां. सकाळीं 6:30 वरांचेर ही मॅरेथॉन सर्त जातली. हातूंत सुमार 5,000 परस चड व्यक्ती वांटो घेतले. तातूंत दिव्यांग तशेंच हेर व्यक्ती लेगीत वांटो घेतले अशी माहिती मंत्री फळदेसाय हांणी दिल्या. 3, 5, 7 किलोमिटर ह्या अंतराच्यो ह्यो धांवपाच्यो सर्ती आसतल्यो. हे शिवाय दिव्यांग व्यक्तींचें सक्षमीकरण करप, तांकां नोकरेची संदी, तांचें प्रशिक्षण हे विशीं लेगीत ह्या फेस्टा वेळार चर्चा जातली अशें गोंय दिव्यांग आयोगाचे अध्यक्ष गुरुप्रसाद पाऊसकार हांणी सांगलें. स्वस्थ नारी सशक्त परिवार खाला आयुष्मान आरोग्य मंदिर गावणे हांगा महात्मा गांधी सेंटनरी विद्यालयांत बायलां खातीर भलायकी शिबीर घडोवन हाडलें. ह्या शिबिरांत बायलां खातीर वेगवेगळ्यो चांचण्यो केल्यो. उंचाय, वजन, नियमीत रगतांतली साकर, हिमोग्लोबीन एनिमिया चांचणी अशी तज्ञ दोतोरांनी तपासली. तशेंच मानसीक दुयेंस, क्षयरोग, कॅन्सर, एड्स, कुश्ठरोग अशा जायत्या दुयेंसांचेर भलायकेक उपयोगी पडपी म्हायतीची तपासणी केली. दुयेंसा प्रमाण चांचणी करून दुयेंतींक वखदां दिली. मडकय प्राथमीक भलायकी केंद्राची भलायकी अधिकारी डॉ. स्मिता पार्सेकार, वैजकी अधिकारी डॉ. उत्कर्ष जल्मी, डॉ. शुक्ला कामत, डॉ. मिलिंद कुलकर्णी, दंतवैज डॉ. वैशाली केरकार, बांदोड्या पंचायतीचे सरपंच रामचंद्र नायक हे हजर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वेल्यान आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी. वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत. वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा. भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर. नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो.
गोंयची बायलां आनी भुरगीं उदरगत खात्यान आंगणवाडी सेवा वरवीं भुरग्यांचें पोशण सुदारप ह्या विशयातल्या यत्नाक लागून प्रतिश्ठीत स्कॉच गोल्ड अवॉर्ड 2025 मेळ्ळा. बायलां आनी बाल विकास मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें की ही मान्यताय गोंया खातीर एक अभिमानाचो खीण आनी भलायकीन बरी आनी बळिश्ट पिळगी उबारपाची राज्याची वचनबद्धताय दाखयता. दर एका भुरग्याक चड बरें पोशण आनी जतनाये वरवीं जिणेंत योग्य सुरवात मेळची हे खातीर आमच्या अखंड यत्नाची ही मान्यताय एक गवाय. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भलायकीन आनी सशक्त पिळगेक पोसवण दिवपाच्या राष्ट्रीय मिशनाक खात्याचे उपक्रम म्हत्वाचो थारला अशें मंत्री राणे हांणी म्हळें. भुरग्यांक बरी भलायकी, लैंगीक समानताय आनी समावेशी विकासाक चालना दिवपी घटमूट वेवस्था उबारपाचो राज्याचो संकल्प आनीक घटमूट करता अशें मंत्री राणे हांणी म्हळें. शारदीय नवरात्री उत्सव सोमारा 22 सप्टेंबरा सावन सुरू जाला. आज नवरात्राची तिसरी माळ आनी फोंड्या तालुक्यांत जायत्या देवळांनी नवरात्र उत्सव व्हडा प्रमाणांत मनयतात. जायत्या घरांनी घट स्थापीत केला उपरांत 9 दीस देवींची पुजा करतात. आदिवासी कल्याण येवजण्यो समाजांतल्या निमण्या मनशां मेरेन पावपा खातीर नेटान वावर करतलो आनी तशी गरज आसा अशें आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी स्पश्ट केलां. काणकोण तालुक्याच्या श्रीस्थळ वाठारांत मांड आनी देवळाच्या सोबीतकाय कामांचो बुनयादी फातर बसोवपाच्या सुवाळ्यात ते उलयताले. आयज मांडाचो जिर्णोद्धार आनी सोबीतकाय काम आमदार थळाव्या उदरगत निधींतल्यान जातलें. आमची संस्कृताय आनी ती तिगोवन दवरपाचो आमी सगळ्यांनी यत्न करचो. थळावे खेळ आनी थळावे उत्सव आमी सांबाळूंक जाय, नाजाल्यार संस्कृताये कडेन आशिल्लो आमचो संबंद तुट्टलो अशें तांणी सांगलें. परत एकदा पयर आमी विशेष फंड आसा तो आदिवासी विकास योजने खातीर आमी घेतलेलो आसा. तो फंड आसा तो आमकां फुडल्या डिसेंबर पर्यंत खर्च करपाक जाय. मागीर ती खर्च करपाची सुद्दां एक अत्यंत कसोटी आसा, कारण शॉर्ट टायमा भितर आमकां ते पयशे घेतलेले आसा. म्हणजे ते खर्च करपाचे म्हणून आमकां चॅलेंज आसा ते करपाची गरज आसा. तशेंच स्पोर्ट्सांतल्यान सुद्दां आसलें आमकां विशेष करून जाय आसलें. म्हणजे जर पयलेचो ग्राउंड जो आसा न्ही तो सारके करपा आसा जर जाय आमकां सेंट्रल फंड ह्या खातीर हाडूंक शकता किंवा एखाद्या आदिवासी विकास यत्न सुद्दां तातूंत लागू. पयले केंद्रीय गृहमंत्री सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या जयंती निमतान राज्यात 27 ऑक्टोबर ते 2 नोव्हेंबर मेरेन दक्षता जागृती सप्तकाचें आयोजन जातलें. दक्षता आमची सामुहीक जापसालदारकी ह्या संकल्पनेचेर आदारीत दक्षता सप्तक मनयतले. थळावी स्वराज संस्था, स्वायत्त संस्था तशेंच कार्यालयांनी 15 नोव्हेंबर मेरेन चडांत चड कागाळी निकालात काडच्यो, कर्मचाऱ्यांची तांक वाडोवपी उपक्रम तशेंच डिजिटल स्वरुपाच्यो सुदारणा करच्यो अशें परिपत्रकांत म्हळां. भ्रश्टाचारा आड जागृताय करप, ताचे खातीर मॅरेथॉन, वॉकथॉन, पथनाट्याचें आयोजन करचें, जागृताये खातीर व्हड्या प्रमाणांत समाज माध्यमांचो वापर करचो असोय आदेश खात्याक दिला. गोंय हस्तकला, ग्रामीण आनी लघु उद्देग विकास महामंडळान हस्तकला, टेक्स्टायल आनी कॉयर खात्याच्या जोड पालवान फाल्यां सांजेच्या 4 वरांचेर संस्कृती भवन पाटो पणजे हांगा सेवा पखवाडा कार्यक्रमाचें आयोजन केलां. गोंयच्या हस्तकला आनी विणकाम कारागीर ह्या कार्यावळींत सहभागी जातले. ह्या कार्यक्रमांत चिकण मातये पासून गणेश मुर्ती तयार करपी कारागिरांचो सन्मान जातलो. तशेंच तांकां अनुदान वांटपूय करतले. तशेंच प्रधानमंत्री विश्वकर्मा कारागिरांक साहित्य आनी रीण मंजुरी पत्रां भेटयतले. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, हस्तकला खात्याचे मंत्री रवी नायक, हस्तकला, ग्रामीण आनी लघु उद्देग विकास महामंडळाचे अध्यक्ष आनी आमदार प्रवीण आर्लेकार, वेवस्थापकीय संचालक सगुण वेळीप ह्या कार्यावळीक उपस्थित आसतले. कलंगूट असोसिएशनान गोवा प्रोफेशनल लीग फुटबॉल सर्तीच्या मोहिमेक शानदार सुरवात करतना कुठ्ठाळी विलेजर्साचेर 3-0 फरकान जैत मेळयलें. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 28.7 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 24.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यात फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी पावस पडूं येता आनी पावस हलको ते मध्यम प्रमाणांत आसतलो. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. बरी भलायकी हीच खरी व्हड गिरेस्ताय. आपली भलायकी बरी उरची म्हणून प्रत्येकान स्वताच्या कुडीची बरी जतनाय घेवपाक जाय अशें मत कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी व्यक्त केलां. पर्पल फेस्टाच्या फाटभुंयेर 100 वयर वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन ह्या महोत्सवा वेळार केल्या अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. गोंयची बायलां आनी भुरगीं उदरगत खात्यान आंगणवाडी सेवा वरवीं भुरग्यांचें पोशण सुदारप ह्या विशयांतल्या यत्नाक लागून प्रतिश्ठीत स्कॉच गोल्ड अवॉर्ड 2025 मेळयला. आदिवासी कल्याण येवजण्यो समाजांतल्या निमण्या मनशां मेरेन पावपा खातीर नेटान वावर करतलो आनी तशी गरज आसा अशें आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी स्पश्ट केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.